हाय फ्रेंड्स, आज आम्ही करूया अंडा काफ्रियल। साहित्य पळून घेऊया। ही असं ओली कोथमीर, आमसाण, हळद, जिरे, मिरया, तिखी, लवंग, मिरची, लसूण आणि आले आणि कानो हांवें भाजून घेतला। इल्ली साखर आणि मीठ घालपाचें। आता एक मिक्सराच्या आयदनान ही कोथिंबीर घालपाची, आमसाण घालपाचें, हे आले घालपाचें, हे असं लसूण, ही हिरवी मिरची, तुमकां तिखट कशें जाय त्या प्रमाणे। आता हो भाजिल्लो कानो आनी हे तिखी, लवंग, मिरया आनी जिरे घालपाचे। आता ही हळद, मीठ आनी इल्लीशी साखर, तातूंत इल्लेशें विनेगर घालपाचें आनी इल्लें उदक घालून वांटपाचें। चड पातळ करप ना। एका सायडीन गॅस पेटोवन आयदन दवरुया। तातूंत तेल घालून बारीक कट केल्लो कानो घालपाचो तेल गरम जातकीर, आनी हो कानो बरो भाजून घेवपाचो। हो कानो आतां बरो भाजलो की तातूंत आतां बारीक कट केल्लो एक टोमॅटो घालपाचो। आतां टोमॅटोय बरो भाजून घेवपाचो। टोमॅटो बरो भाजलो की तातूंत जें आमी वांटण केल्लें आसा न्हू काफ्रियल, तें वांटण घालपाचें आनी हें बरें भाजतकीर तातूंत इल्लेशें उदक घालपाचें। आतां तुमी पळोवंक शकता हाका खतखतो येयलो। नंतर तातूंत इल्लें मीठ घालुया चवी प्रमाणे आनी एक मॅगी क्यूब घालुया। आतां ही जी तांतयां आसा न्हू ती एका वाटेन फोडून सगळें घालपाचें तेतूंत भितर। फ्लेम तुमचो बारीक दवरपाचो, नाजाल्यार ती खळ जावन वयतली। सो आतां ही घालून जाली। आतां पळोवंक शकता अंडा काफ्रियल रेडी आसा। तुमकां हो व्हिडिओ लायक जाल्यार शेअर करा, सबस्क्रायब करा। देव बरें करूं।